आकाशवाणी पणजी सादर करता रेडिओ वळेरी कलात्मक गोंय. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कला प्रकारांचेर नदर घालपी कार्यावळ. संशोधन, लेखन आनी प्रस्तुती डॉक्टर साईश देशपांडे. भाग 32 पारंपरिक नृत्य, दिवल्या नाच, राधा नाच आनी काजरा नाच. नमस्ते आयकोगेलो, हांव डॉक्टर साईश देशपांडे तुमकां येवकार दिता हे वळेरेंत जाचें नांव आसा कलात्मक गोंय. कलात्मक गोंय आयकून जायत्या सांस्कृतीक कार्यावळी वेळार गोंयचें एक नृत्य आमकां सादर जाल्लें दिश्टी पडटा. तें म्हळ्यार समय नृत्य वा दिवली नाच. ह्या दिवली नाचान कसरतींची येवजण दिश्टी पडटा आनी ताचें एकूण स्वरूप पळयल्यार हो लौकीक प्रकार खासा माचये वेल्यान सादर करपाचो असो. हो नाच तालमी घेवन मुद्दम घडयल्लो आसा हें कळटा. नाट्य घटकांचो वापर सादरीकरणांतली रंजकता वाडोवपा खातीर आसता. वांगडा साथीक संवादिनीचेर एखाद्या लोकप्रिय गिताची धून. वाद्य मेळाच्या तालार माथ्यार समयी किंवा दिवल्यो बॅलन्स करीत विंगड विंगड फॉर्मेशन्स जातात, ज्यो पळोवपाक आकर्शक आसतात. भौमानेस्त विनायक खेडेकार हांचें मत आतां जाणून घेवया ह्या लौकीक नाचा विशीं. तशें गोंयांत तशें पळयलें जाल्यार अश्यो सर्कशीचे किंवा कसरतीचे प्रकार कांयच ना परंपरेन. जे भायल्या अनेक प्रांतांनी अशे तरेचे कांय ना कांय खबरी आसात. पूण गोंयांत तशें कांयच ना. आनी ताका लागून दुसरें कितें आसा की दिवल्यांची ही कसरत ताका इंग्लिशींत एक्रोबॅटीक म्हणटात न्ही, तशेंच भशेचें तें आसा. आनी अशें हरशीं गोंयांत कांय ना न्ही. तो कोणी तरी म्हज्या हाचे प्रमाण हांव जसो कट्टी फुगडी जाली ते भशेन खंय तरी कोणी तरी तो गॅदरिंगात किंवा हातूंत केलो आनी मागीर तो हळूहळू हें जालो, रिगलो. एक म्हत्वाचो मुद्दो कितें आसा की खंयचेय लोकजिवनांत जें कितें आसा तशे भशेचें दुसरें कितेंय तरी लागींचें ताच्या आसूंक जाय न्ही. जशें महाराष्ट्रांत डोंबारी नृत्य आसा किंवा कांय कडांनी इवन हाचेर गाडयेंच्यो शर्यती, बैलगाडयांच्यो शर्यती बी जातात, स्पर्धा जातात. तेन्ना तो उबो रावता न्ही कासरो हातांत घेवन गाडयेर. एकाच बैलाची गाडी आसता कांय वेळा. पूण अशो कांयच प्रकार गोंयांत ना न्ही. गोंयांत एक दुरीग हो जर प्रकार सोडलो जायत जाल्यार तशे भशेचे काही खेळय ना. अशें आसूंक जाय आशिल्लें कितेंय तरी म्हजे दृश्टीन. तें कांय ना. त्या अर्थी हें भायल्यान आयलां एक. आनी नंबर 2, दिवल्या नाच हो खंयच रेफरन्स तशा प्रकारचो संदर्भ खंयच जुनो मेळ्ळो ना. जशे बाकीचे सगळे म्हणजे तालगडी, तोणया खेळ हाचे रेफरन्स मेळटा, संदर्भ मेळटात, पूण हाचो मेळना खंयच. इश्टानो, दिवली नाच ह्या लौकीक नृत्यांत नाट्य घटकांचो वापर व्हडा प्रमाणांत दिश्टी पडटा हें मात खरें. शिगम्या वेळार वाड्यार आंगणांत सादर जावपी सत्तरीचो राधा नाच वा सांग्यार जावपी राधाकृष्ण नाच होवूय भोव लोकप्रिय असोच. आंगणांत नाच जातकच तळी घेवपाची प्रथा आसा. ह्या नाचा विशीं अधीक जाणून घेवया ज्येष्ठ अभ्यासक झिलू गांवकार हांचे कडल्यान. सत्तरीन एक खासा प्रकार आसा जो तेका आमी राधा नाच अशें म्हणटात. आनी तुमी आतां म्हटल्यार तशे जे नाट्यात्मक घटक जे आसात ते तातूंत पुरेपूर भरलेले आसात. हो राधा नाच जो आसा तो खेळपाचो काळ जो आसा तो शिगम्याचो जो काळ आसा आनी खेळपाचे जे वाठार आसात ते सत्तरीतले काय अवघेच गांव आसात. सगळ्या गांवांनी ते खेळनात. तातूंत 2 समाज आसात. ते 2 समाज हो नाच खेळटात. तातूंतलो एक समाज आसा तो मराठा समाज आनी दुसरो धनगर समाज जो आसा तो धनगर समाज राधा नाच करतात. आणि ते म्हणताना फक्त त्याला राधा म्हणतात, राधा नाच म्हणतात.
आणि हो राधा नाच जो आसा त्या राधा नाचा खातीर वाद्यां जी आसात ती महत्वाची. ह्या मातयेतली वाद्यां थंय वापरतात. तातूंत घुमट महत्वाचें आसा. घुमट आणि झांज त्या तालाचेर ते नृत्य करतात. मराठा समाजानय घुमट वापरतात आणि धनगर समाजानय घुमट वापरतात. हांवें पळयलां त्या प्रमाण कसले प्रसंग असतात तातूंत कृष्ण आणि राधा जी आसा त्या कृष्ण आणि राधाची लीला जी आसात त्या लिलांचेर आधारीत ती गाणी असतात. आणि राधा एक जाता आणि कृष्ण जाता आणि त्या दोघांचो जो नृत्य आसा उदाहरणार्थ आमी ताका रासलीला जी म्हणटात तो थोडोसो तसोच प्रकारचो आसा. आणि राधा आणि कृष्ण जे आसता ते गायता म्हणजे राधेचो भेस असता कृष्ण जाल्लो असता आणि त्या गिताच्या तालार ते गोल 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 नाचतात. तातूंत राधा जी असता ते राधाचे हातीन लेस असता. कारण खास करून 70चे जे काळ नृत्यां जर पळयलें आमी रणमालाची सुद्धा जर नृत्य पळयलीं जाल्यार तातूंतले स्त्री पात्र आसता तेजे हातीन लेस असता आणि ती लेस घेवन ती गोल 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 नाचतात. एकामेकाच्या भोंवरी नाचतात. एकामेकाच्या खांदार हात उडोवन नाचतात. वेगवेगळे प्रकार आसात. आणि हातून कोरस असता. कोरस आसा पण कोरस नृत्यान नाचता. कोरस फक्त गायनान नसता. तर नृत्यान फक्त कृष्ण आणि राधा या दोघांचोच नाच असता. जशे रणमाल्यान फाटी असता पळयात तशीच ही फाटी थंय असता गायकाची. एक मेन गायक असता आणि ताका कोरस असता. राधाच्या पात्रेन दादलोच असता. अजून मेरेन तरी बायलां त्या नृत्यान म्हाका दिसूंक ना आणि अजूनय येवंक ना भितर. आणि खंय बाकीकडे जाता गोंयांत? गोंयांत म्हाका दिसता तो बोट्टरचो जो वाठार आसा बोट्टर म्हणजे तांबडी सुर्लाच्या आयात म्हणजे 70 आणि आताचो धारबांदोडा तालुका जो आसा ते बाँड्री वयले जे गांव आसात त्या गांवांनी तो जाता. म्हणजे हो तसो खरोच नाट्यात्मक प्रकार तर. हय सारको नाट्यात्मक प्रकार. देव बरें करूं ढिलू बाब. तुमकांय देव बरें करूं. पॉप्युलर वा लौकीक विभागांत अशी लेगीत नृत्य आसात जी खासा प्रसंगा वेळार वा कार्याच्या वेळार सादर जातात. त्या निमतान प्रस्तुत जातात जांकां आमी ओकेजनल डान्सेस म्हणूंक शकतात. तातूंत आस्पावतात काजरा नाच आनी मांडो. काजरा नाचा विशीं अभ्यासक भौमानेस्त विनायक खेडेकार बरयतात की हो लौकीक प्रकार प्रासंगीक विभागांतलो. क्रिस्ती गावडा समाजांत काजार अर्थात लग्न सुवाळ्या उपरांत व्हंकल न्हवऱ्याच्या तशेंच हेर सोयऱ्या धायऱ्यांच्या मनोरंजना खातीर काजाराच्या माटवांत सादर जावपी हो नाच. दादले घुमट कांसाळी आनी म्हादाळ्याची साथ दितात आनी बायलो हो नाच पारंपारीक देटली न्हेसून सादर करतात. उत्सवा वेळार आनी कांय खासा परबे वेळार दिसपट्टे जिणेंतले प्रसंग 2-2 वळींची कवनां रचून दादले गायतात आनी ह्या वेगवेगळ्या गितां वांगडा तांच्या उतरां प्रमाण ह्या विनोदी प्रसंगाचें सादरीकरण बायलांचो समूह नृत्यांतल्यान करता. आयकुवेनो दिवल्या नाच गोफ अशी क्रिडा नृत्यां जावं वा काजरा नाच राधा नाच वा देखणी सारखी प्रासंगीक नृत्यां जावं हे प्रकार लोकप्रिय वा फामाद जावपाचें मुखेल कारण म्हळ्यार तांचे मदीं आशिल्ले आस्पाविल्ले नाट्य घटक. ह्या नाट्यात्मकतायेचो कल्पक वापर करूनच तांची रचणूक जाल्या जाका लागून ती लौकीक नृत्यां जातात. हातूंत दुमत आसचें ना. आयकुवेनो कलात्मक गोंय हे वळेरीचो हो आशिल्लो आयचो वांटो. पारंपरीक नृत्य दिवल्या नाच राधा नाच आनी काजरा नाच. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कलां विशीं म्हळ्यारूच गोवन फोक अँड ट्रेडिशनल परफॉर्मिंग आर्ट्स हांचे विशीं अदीक म्हायती करून घेवपाक आयकूंक रावात फुडले सप्तकांत. हेच दिसा आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान ही कार्यावळ कलात्मक गोंय.
आनी ह्या कलात्मक गोंयच्या भोंवडेर तुमचे वांगडा आसतलो हांव डॉक्टर साईश देशपांडे. नमस्कार. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कला प्रकारांचेर नदर घालपी कार्यावळ कलात्मक गोंय तुमी निकतीच आयकली. संशोधन, लेखन आनी प्रस्तुती डॉक्टर साईश देशपांडे हांची आशिल्ली. ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती.